खरेंच वागाचे तुझ्या नावाक वागाचा सोया नावाक वागाचा दुनिया तुझे नाव व्हरते आनी खरेंच वागाचे Jesus, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे मीस भेटयता जल्माचो दीस आविला फेर्नांडीस आनी इवा मेंडीस देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक तेच भाशेन मिसान आमी मागुया आत्म्या पासत फॅमिलीचे आत्म्या पासत ऑफर्ड बाय फ्लॉसी देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करून तांची कसलीय पातकां आहा जाल्यार सगलीं भोगसून तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक तेच भाशेन दिनवासन दिता एडनिको आलिना आनी फामील देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद दिला तांच्या जिवितांत आनी देवाची पेकोवणी तांकां मेवला आनी कोण एकट्यान मागूंक लागला फॉर 34 years तिका जाल्या आजून काजार जावंक सोदिना वी प्रे द लॉर्ड आवयन मागूंक लागला तिचे पासत वी प्रे द लॉर्ड टच हर हार्ट अँड गिव हर द ग्रेस टू गेट मॅरीड तेच भाशेन आमी मागुया वर्षा नायक शी हॅज कन्सिव्ड बट द चाइल्ड इज नॉट गेटिंग हार्ट बीट्स वी प्रे दैट द लॉर्ड टच this newborn baby and bring to faith this family and the child is healed. We pray also for Maria Fernandez. She has suffered a mild stroke. She is the mother of our intercessor Edwin. We pray for Edwin and his mother. We pray that she gets completely healed. We pray the Lord touch her and heal her. This is the second time she has suffered a stroke. We also pray for 2 nuns in Thane in Maharashtra and Bombay, Sister Vanessa and Sister Veena, who are infected with COVID-19. We pray for their healing. Also Sister Veena is having kidney problem. We pray for her healing too with all these sufferings. Lord touch them and heal them. We also thank for the Lord for Jovet and his son Jeremiah, who was 17. This boy, young boy, 17-month child has been healed. We pray and glorify God for his mighty healing. मोगल भावनी भयणीनो ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख दोरतोल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूतकोर. सोमया काकलूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनोदी कोरच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूतकोर. सोमया काकलूतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपूर्ण देणी तुजे हातां उपजोतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोगती चोडोय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पसून वाडोय. ती जोतनायेन राख आनी मोयपासान बालगून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचे मुण्यारी आनी देवाचे गुटाचे कारबारी कोशे मनशान आमकां लेखचे. कारबारी सोवे हो गूण गरजेचो. जोण एकलो कारबारी विश्वासी जावंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचे न्याय सोबेन म्हजी नीत केली जाल्यार हांव कसलीच परवा करची ना. म्हजी नीत हांवूच पर्यान करिना.
म्हजें ओतस्कोण निटोल आसा पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण सोजमना. म्हजी नीत करपी एकलोच सोमी. म्हणटोच आदी फुडें सोमी ये पर्यान कोणाचीच नीत तुमी करूंक न्हय. तेन्ना काळोखांत गूट तो उजवाड हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलेले येवजणे उगडापे करतलो आनी तेन्ना देव जोण एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेन राव आनी बरें तें कर. दीस भोगूंक आनी शांतीन जिवूंक तुका मेळटलें. सर्वेस्पराचें सोवें आसून सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडट्या दिसा परी उदेतलें. तुजें पोरमानीकपण दोनपारच्या वता वरवीं परजतलें. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर. बरें करूंक लाग. सासनाक तोखता तसलो तुका ठिकाण मेवतलें. कितें बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपले भोगताक तो केदींच सोडचो ना. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो ताचो आलासिरो. सर्वेस्पर ताका आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शरणाक येता म्हूण तो तांकां निवारता. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी जेजूक म्हणले, जुवांवाचे शीस आनी तशेंच फारिजेवांचे भोंवन उपास आनी मागणी कोत्तात, पूण तुजे शीस खावन पिवन आसात ते कशें? आनी जेजून तांकां म्हणले, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावं येत. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतोच ते उपास कोत्तले. अशी एक वोपर घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरन्या आंगवस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगवस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगवस्त्र पिंजलें त्या भायर ताचो काडलोलो कुडको पर्यान आंगवस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरन्या बोरल्यांनी बोरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बोरली फोडून उडयतलो आनी ओतोन वेतलो आनी बोरल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बोरल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवन आयलोल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोरनो सोरो ओदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ पावणी भयणीनो, आयची वाचपां आमकां पोत्तून उगडास कोत्ता. आमी दुसऱ्यांची नीत
करूंक शिरी पडना म्हणून, दुसऱ्यांक आमी बोगसूंक जाय म्हणून, जेजूक सदांच आमी आमच्या जिवितांत ऑलवेज वी शूड लूक ॲट जीसस. जेजूक सदांच आमी पळोवंक जाय. खुर्सार तांव जेजून ही उतरां म्हणली, बापा तांकां बोगोस, ती नोको कितें कोत्तात ती. जेजून लेगून नीत करूंक ना. म्हाका खुर्सार मारलो, बापा तांकां कास्तलाय. नो, ही नेवर सेड दॅट. तांकां बोगोस, दे डू नॉट नो वॉट दे आर डुईंग. मोगाल भावनी भयणीनो, आमी आमचेर कोणूय मातसो कितें वयर सकयल जाल्यार आमी रोखडींच शिराप घालतात. भाग्योन पावलो, सो ब्युटिफूल वर्ड्स. हाचे पयले वाचपान तो म्हणटा, हांव म्हजी लेगून हांव नीत करिना. आय डोंट इवन जज माय सेल्फ. आय हॅव लेफ्ट इट इन द हँड्स ऑफ द लॉर्ड. जेजूच्या हातांत हांवें तें नीत, देवाच्या हातांत हांवें ताका ताच्या ही तो नीत कोतलो. भाग्यवान पावलो रोमकाराच्या चिटीन 12वा विसवर 17 ती 19 वडी पर्यंत तो म्हणटा, नीत करिनाकात. कोणी तुजेर वायट केलां, वायटाक वायट करिनाकात. कोण म्हजेर कितें वायट केलां, आमी रोखडींच परतून रिवेंज नाका करिनाकात. सोडून दियात. देव नीत कोत्तलो. एट द टायम कम्स देव नीत कोत्तलो. न्हू, इन वर्स नंबर 19 19व्या वडीन तो म्हणटा, वेंजन्स इज मायन. सूद घेवप म्हज्यान, इट इज मायन. हांव घेतलो. नीत करपाचो आसा, देव म्हणटा हांव कोत्तलो. पूण जायते फावटी मोगाल भावनी भयणीनो, आमी एकामेकाचेर आमी नीत करतात. गॉड डज नॉट लायक दॅट. डू नॉट डू इट. देवाचें उतर घेवया आमच्या काळजांत. आमी सगळीं, ऑल ऑफ अस आर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. तुमच्याच घोराब्यांत आवय बापूय आहात जाल्यार, तुमची भुरगीं एकामेका लागीं झगडीं कोत्ता जाल्यार तुमकां बरें दिसता? ना. विल यू पनिश देम? येस. नीत कोत्तली तुमकां सारकी घरांतली भायर उडयतली झगडटात म्हणून? ना. शिराप घालतली भुरग्यांचेर? ना. ते भाशेन आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयणां आमी शिराप घालूंक शिरीपणा. कित्याक? इट इज अगेन्स्ट द वील ऑफ गॉड माय हेवनली फादर. देवाचें उतर आमचे काळजान घेवया. आमी एकामेकाच्या मोगान आमी रावंक जिवंक ह्या संवसारांत आमी वावरुया. Bangar magina ako संसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका जाय. खोशेन ओपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुझ्याच मोगाक आवडेता. आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता. मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर बांदून घेवंक. प्रार्थुया. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर्ग पुर्वेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकालीन सोर्फताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा. तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या सोंतां भोगतांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां
सांगाती संतोषान आमी निरोन तेवरी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन बावार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशीतले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ताव. हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत बुकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्म दुता आनी सोर काली तुका मानवल्यांत, त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां. देवा आमच्या मोगाळ बापाक ह्या वेळार सगळीं आमी आमचे दोळे धांकुया आनी काळजांताव बापाक उलो मारया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवास काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मुर्तांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान आस्ततणांनी काळ जाणता एकामेकाक पळयात आनी देवाची शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाल भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जीव देव, देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सुर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चोडत वचूं. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेसू काळीज तुजें आयदन कुर्बेचें वारोय तुजी कृपा रित्या काळजान म्हज्या कोर काळीज म्हजें तुझ्या काळजा सारकें शांदुलो ल्हान विकायेचें कोर काळीज म्हजें तुझ्या काळजा सारकें